आसयांचो ग्रामदेव आनी ह्या ग्रामदेवाचो आज 12वो वर्धापन दिन आसा। तेन्ना भव्य अशे लोक हांगा जमलेले आसात। हें एक आमगेलें पवित्र स्थळ आनी त्या जागृत देवस्थान आनी ह्या जागृत देवस्थानाच्यो ह्या जाग्यार कितल्योश्यो मुर्ती आमगेल्यो उत्पन्न जाल्यो, जावं जांबळेश्वर, गणपती, पायदेव, राम सीता अश्यो जायतीच्यो मुर्ती हांगा उत्पन्न जाल्ल्यो। 12 वर्सां पयलीं आमगेलें टेम्पलाचें कंस्ट्रक्शन जाल्लें आनी ज्यो मुर्ती आमगेल्यो ओल्ड आशिल्ल्यो सगळ्यो आमी पणजे आमगेले आर्किओलॉजिस्ट आसात। तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन परत एकदां सांगता, हें पवित्र स्थळ आनी ह्या पवित्र स्थळांक जें कितें आपल्या मागणी आसा, जें कितें आसा तें हांगा सगळें सक्सेसफूल जाता। तेन्ना हांव सगळ्यां कडेन मागतां फाल्यां आमगेली रामनवमी आसतली, रामनवमीक सगळ्यांनी येवचें अशें म्हणून हांव सगळ्यांक इनवायट करता। थँक्यू। रामनाथ देवस्थान सांगे, हांव ह्या देवस्थानाचो सचिव। आयज आमच्या देवाचो वर्धापन दीस आशिल्लो। सकाळचो देवाक अभिषेक जालो, महानैवेद्य जालो। तसोच फाल्यांचो दुसरो दीस रामनवमीचो दीस, देवाचो जल्माचो दीस रामाचो। तर आमी ह्या रामनवमीच्या निमतान आमी हांगा देवाक सकाळ फुडें अभिषेक जातलो, आरती जातल्यो। त्या नंतर सांजेच्या 3 वरांचेर सत्यनारायण महापुजा जातली। तशेंच खास भुरग्यां खातीर आमी चित्रकला स्पर्धा हांगा दवरलेली आसा। पयली ते पांचवी आनी 6वी ते 10वी अशे 2 गट आसतले। इनामां, कॅश प्रायज तशें ट्रॉफी आसतल्यो। तशेंच सांजेच्या 10 वरांचेर देवाची फुलांची पावणी जातली आनी सारक्या 10:30 वरांचेर रामनाथ उत्सव मंडळ यांच्या तर्फे 2 अंकी कोंकणी नाटक जातले। नाटक एका नाटकाचें। तर सगळ्या लागीं मागता की सगळ्यांनी येवन उपस्थित रावन ह्या नाटकाचो आस्वाद घेवचो। तसोच परत एकदां सगळ्या भाविकांक रामनवमीच्यो उनवणीत परब्यो।